नवरात्रा ही अख्ख्या भारतात मोठ्या प्रमाणात मनयतात। आश्विन महिन्याच्या शुक्ल पक्षातल्या प्रतिपदेच्या नवरात्रांक सुरुवात जाता। नवरात्र म्हणजे 9 राती। 9 दीस आमी देवीच्या वेगवेगळ्या रूपाची पूजा करतात। 9च दीस किंवा 9च राती कित्याक? तर 9 दीस दुर्गा देवीचे महिषासुरा कडेन युद्ध चल्लें आनी 10व्या दिसा तिणेन ताचो वध केलो। म्हणून 10व्या दिसा विजयादशमी म्हणजे दसरो मनयतात। महिषासुराचो वध केल्ल्यान देवीक महिषासुरमर्दिनी म्हणटात। ह्या 9 दिसांक देवीची वेगवेगळी रूपां आसता। शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंदमाता, कात्यायनी, कालरात्री, महागौरी, सिद्धिदात्री। आमच्या गोंयांत जशी नवरात्र जाता तशी मात खंयच पळोवपाक मेळना। गोंयच्या कांय देवळांनी मखर सजोवन तातूंत नवरात्रांच्या 9 राती देवीक किंवा देवाक वेगवेगळ्या वाहनाचेर बसोवन ढोल, तासो, कासाळें, शेनाय ह्या वाद्यांच्या तालात मखर हालोवन आरती करतात। वाहनां खंयची? तर घोडो, नंदी, वाघ, मारुती, हत्ती, गरुड, शिव, गंडबैराव। फोंड्या तालुक्यांतली मखरां तर खूबच फामाद। पयस पयसल्यान लोक मुद्दम पळोवपाक येतात। 14 ते 15 देवळांनी मखरां आसता आनी प्रत्येक देवळाची वाजोवपाची पद्दतूय बीन वेगळी आसता। चलात तर आमच्या फोंड्या तालुक्यांतल्या कांय देवळांनी जावपी मखराचें दर्शन घेवया आनी वेगवेगळ्या पद्दतीचे वाजपूय आयकुया। तुमकां जर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार कमेंटान नक्की कळयात।